हाय न्हू हिंगासर आतां हो हें तुज्या फाटल्यान तो हें पडलां पळय हावटें पडलां पळय तें हें कितें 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 जालां आनी हे हावट्याक लागून कितें प्रॉब्लेम जाता हिंगा लोकांक? हे बेसिकली आता हे 5 आगोर आहाय उडयेर ओके ह्या 5 आगोर कितें जालां की ते हॉस्पिशियोची प्रॉपर्टी ती आनी ते 5 आगोर इतले वर्सां आतां गेले आतां म्हाका दिसता 25 वर्सां 30-40 वर्सां जाले हे आगोर फकत हे गांवचे लोक घेताले. गांवचे लोक म्हणजे उडयेकार गांवचे उडयेकार हे घेताले नाल्यार व्हडले गोंयचे कोणी हिंगचेच लोक घेताले. आतां कितें जालें हे आतां 3 वर्सां 4 वर्सां जालीं हो टेंडर काडलो आनी कोणे भायल्या लोकांनी घेतला तो टेंडर. एक क्रायटेरिया कितें तो टेंडर घेता तेन्ना तो तुवें बांद वो आख्खो आहा तो हावटें आहा तें मेंटेन करप. आतां कितें जालें फाटल्याच्यान जोरगोत येयली आख्खें उदक भरोन उरलें गांवान आख्खो उदक येयलें थिंगा. हेणें कोणें टेंडर घेतला तो तेजो कायदो आहा तूं मेंटेन करपाक. आतां ऑलरेडी हांवें तालाटीक बरयलेलें आहा पंचायतीन बरयलें हांवें तालाटीक बाबा तुमी इन्स्पेक्शन येवन कराय. तालाटीन आपणाचो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट केलो आनी तो मामलादाराक धाडला. मामलादारान कलेक्टराक वयतलो तो थिंगासान तो WRD ते ऑलरेडी इन्स्पेक्शनाक म्हाका दिसता येयले पळयले तेमी तेय प्रोसेस हांवूय विरेशाक सांगतलो आतां मातशें ते फास्ट करपाक कित्याक आमचे पंचायतीचें रेजोल्युशन घेतले आमी आनी हें फास्ट करपाक. मेन प्रॉब्लेम म्हणजे हिंगा कितें जाता एक पाटी काम केलें हो कॉस्ट कितें आहा तो हेजो बांदाचो कितें कॉस्ट आहा तो कोणें टेंडर घेतला ते भायल्या मनशांनी ते कडेन गव्हर्मेंटान रिकवर करपाक जाय. हो कॉस्ट कितें आहा तो कित्याक वन ऑफ द क्रायटेरिया इज टू मेंटेन दीस बांद. हेणें आतां 3 वर्सां जालीं आनी बांद मेंटेन करूं ना तेका लागून हे आख्खें गांव बुडलें एकलें. एक मनशाक लागून गांवान कित्याक सफर जावपाक जाय. सो हो हांव मागतलो आतां विरेशा कडेन उलयतलो आनी ताका सांगतलो आमी रेजोल्युशन दितले विरेशाक दितले आनी ते मुखार व्हरपाक आनी फास्ट काम करपाक. तर आतां तेजेर एक्शन घेवपाचें कोणाची ऑथॉरिटी कोणाची आहा? एक्शन घेवपाचें हू इज टेकन द टेंडर नो ना पूण तो authority is going to be the Talati and the collector. They are going to do a report. So we have already told the Talati to do the report and give it to the Mamladar. So she's already done the report. तर आतां हे एका हावट्याक लागून उदक कोणाच्या घरान कितें पावलें थिंगा? हय आख्खे गांवान भितर सरला कित्याक जोरगोत जालेली हाडलेसांनी. सो आख्खे तुवें पयलें जालें थिंगा आख्खें उदक भितर सरलेलें. एक्चुअली आतां तुवें म्हाका जायतें कितें सांगलें हेजे बाबतींत तर सांगूंक शकता तूं आतां हे हो जो प्रॉब्लेम जालो पळय लोकांक प्रॉब्लेम जालो पळय तो हांव कितें म्हणटा पंचायतीन आमच्या लोकांक मातसो हेल्प करचो. हें उदक भरोन लोकांच्या हेजे घराचे सिमिटीचे हे कुडकी पडटाय भितर आनी बांय आहाय त्यो सगल्यो हारसांनी हें जालाय. म्हणजे बांयचें उदकूय पिड्यार जालां ते हारसाण ते बांयचे हितून पावली बांयत पावली आनी ते रात जावंक आनी चड उदक पडटा दोरगोतीचें उदक चड पडटा. तर तूं सांगतालो की हें केन्नाच जावं ना म्हणजे आतां पुर्तुगेज तेंपासून आतां आयज पासून आमच्याच कोत्ताले वाड्यांतले आगोर हे फर्स्ट टायम त्या भायल्याक हेणी हे आगोर दिलाय कोणे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसाची प्रॉपर्टी तेणी दिलाय हिंगा तेणें गेली ते लिजाक आनी फर्स्ट टायम तेणें घेवन फर्स्ट टायम हें मोडलें आनी आमी हिंगा खूब काम कोत्ताले मोडना जावच्याक आमचे लेगून हिंगा आमी पयशे घालून काम कोत्ताले मोडोन दिनासले केन्नाच ते भायल्यान हें केलें आनी हे सगळी मोडोन गेली. म्हणजे ह्या पयलीं फकत हिंगच्याच उडीचेच आहा पळय ते घेताले? हय केन्नाच कोणेच केलें आमी आयकूंक ना आनी फर्स्ट टायम ते भायल्यान गेलां. ओके तर आतां तुमचें हें कितें आहा सजेशन कितें आहा? आमचे पंचायतीन आमकां हेल्प करून आमच्या लोकांक मातशें हें केलें त्रास जाता सालवार गेले. तर आतां हें एकूच हावटें पडलां आनीक हावटी पडल्या हेज्या भायर? एकूच हावटी पडला पूण हे सगळी आनी जायते कोण पडपाचें आहाय भोव पडलेलें आहाय ऑलरेडी आनी ते डायरेक्टर हेल्थ सर्विसांनी मातशें हें पळोवचें ते आयज पासून इन्स्पेक्शनाक येवन 4 म्हयने जाले. आतां हें जालेल्याक 4 म्हयने जाले. 4 म्हयने जाले हिंगा इन्स्पेक्शनाक आनी ना खरो तोय कांय हें करून ते कोत्तले म्हणटाय ते सांगताय तो कोत्तलो म्हणजे एकामेकाचेर घालता गव्हर्मेंट हेंचेर घालता की ते कोत्तले हेल्थ वाले तेंचेर घालता. पूण ते तुमी म्हणला पळय ते कंडिशनान ते टर्म्स एंड कंडिशन आहा पळय तेतून ते कोण बरयला ते कितें डॅमेज जाता ते कोणे लीज घेयले तेणे कोची ओके ते म्हणटाय तेचेर तशें बरयलो तेणे कोचें हो कितें म्हणटा ओनर तेणी कोचें. तर एकामेकाचेर घालून आतां हो प्रॉब्लेम हिंगाच उरलेलो आहा हिंगा उरला आनी आमकां त्रास जाता घरांनी उदक वयता आनी हारसाणीन ती सिमेंट प्लास्टरींग केलें तें पडटा सकल बाय सगळी हारसाणी उदक णव तर सारकें ना उदक बांयचें पिवं पडटा. तुमकां हिंगा उदकाचे प्रॉब्लेम आहा तुमकां वॉटर सप्लाय सारको येना? ते आख्ख्या गोंयांत थोडे उदक येतना ते आख्ख्या गोंयांत बांयचेर जे कोण डिपेंड आहा पळय तांकां त्रास जाले. तर हांवें न्हू आतां तेणी म्हणला पळय ते भाशेन तुमी पंचायतीन आहा तर पंचायतीचे तुवें म्हणलें कितें एका MLAक बरयतलो म्हणटो MLAक बरयतना तुमचें एक लेटर हेका वयतलें डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस तांकां वयतलें? डेफिनेटली आमी एक डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसाक बरयतलो एक स्ट्रॉंग लेटर बरयतलो सारकें डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस की हे कॉस्ट जे ते गव्हर्मेंट मोडटले ते पयशे करपाक आनी करूंक जाय फास्ट करूंक ताबडतोब करूंक जाय सगळें काम एक पाटी कॉस्ट रिकवर करून सगळें ते कोणी टेंडर गेलो ते कडचो रिकवर करूंक जाय कित्याक तेणी हो बांद मेंटेन करूं ना तेका लागून आयज आख्खो आमचो गांव बुडटा.
आनी आमकां कोणाकूच खबर नासलें कित्याक तोच पळयतालो तोच येतालो ना इतले वर्सां कितें जालें हे उडयेकार आमचे गांव भावकाण भुरगे आहा एलन आहा एसली आहा ते सांग क्रिस्पीन आहा सगळे आहाय हे पळयताले हे करताले बांद आनी आख्खे मेंटेन करताले हे आतां लास्ट 2 years आनी आतां 6 म्हयन्यान कितें हो बांद आख्खो काबार जालोलो आहा तितूर तुमी तर ह्या पयलीं अशें केन्नाच जावंक ना ओके तर तुमी आयकलें पळय ते सायडल्यान आहा तो क्रिस्पीन तोय थिंगचोच उडीचोच आमटा पळय 150 वर्सां पासून म्हणटा हिंगा कांय जावंक ना